म्हाका काना भोव म्हळ्यार म्हाका वळखता सगळें आसा. म्हाका हें सांगपाचें कितें आसा, तर आज आमी पेडणे पंचायत मोदी सुद्दां रिजर्वेशन घेतलेलें आमी एक, आनी अजून पर्यंत हांगा ते स्पीड ब्रेकर जाय आसले. स्पीड ब्रेकर गाडये जे ते वेगान गाडी भर धांव वेगान अशे गाडये येता. अजून पर्यंत ते स्पीड ब्रेकर जाल्ले कडेन आसा. आमी काय पळय कोणा दिले आसा, 14/1/2020, 14/1/2020 डिप्युटी कलेक्टर दिल्ले आसा, पेडण्या इंजिनियरांक दिल्ले आसा, Superintendent Police of North Goa Alton Panaji तेकाय बी दिल्ले आसा. तेंची चौकशी हे आमचे कडेन सगळें आसा आनी आज पर्यंत तेंच्यांनी कोणीच कांय केलें ना. आरटीओ सुद्दां दिल्ले कडेन आसा. अजून पर्यंत तेंच्यांनी हे काय हे कांयच केलें. लोकांक प्रत्येक फावटी आतां आतां सिजन स्टार्ट जाला आनी ते इंडियन येवपाचो सिजन स्टार्ट जालो आसा आनी आतां रोड क्रॉस करतलो परत ते थंयसरल्यान कटकट खूब जाल्ले कडेन आसा. तेव्हा तांकां आमी अशें विनंती करता, तेंचे जाता ते बेगीच्या बेगीन हें करपाक येते. आज म्हाका दिसता ते इंजिनियर बी केले ते केले जाल्यार तांकांय कळना, बाबा हांगासर स्पीड ब्रेकर पडटलो, परत त्या जाग्यार एक व्हडलें सर्कल जाय पडटलें, हें तांकांय अजून कळना. कितें चल्लें हेंचें? परते परते टेंडर आज काय पीडब्ल्यू वचून मेळ्ळें, ते म्हणटा ना टेंडर अजून जावंक ना, टेंडरूच जावंक ना अशें तो सांगता. आज 2 वर्सां जालीं हेका. एक्सिडंट बी जाले हांगा? आं, हय, जालें न्हू खूब फावटी. हाल्ली सुद्दां आमचें ते देवस्थान तरी बरें वाटो ते, हय, तो अशें जालें, पडले दोगां, तरी काय जावंक ना. एक्शन घेयना. काय कोणूय एक्शन घेयना ना. म्हजें नांव उमेश शेटगांवकर. हे सुपर मार्केट हांगचे. आमचे हांगा खूब एक्सिडंट जाल्ले आहा. आमी पळय हेका 17 20 हें दिल्ली सुद्दां आहा, पूण तेची अजून कांय एक्शन जाली ना. ते सर्कलाचेर सुद्दां जायना आनी दिसाक डेली बारीक बारीक एक्सिडंट चालूच आसता. बारीक ब्लॉक जाता आनी कितें जाता, चालूच आसता हांगा. तेजें एक्शन कोण घेयना. फाटी सुपर मार्केट भितर एक्सिडंट. भितर गाडी गेली. डायरेक्ट गाडी भितर गेली Direct super भितर गाडी. मार्केटात. म्हणून हे पळय आतां ते लोखंडी पोल Barricade घालून घातले. सुद्दां डायरेक्ट गाडी भितर गेली. आतां घातल्यान घालचे पडले. डेली चालूच आसता दिसाक. येयलो स्पिडीन कोण ना तो भितर कोण गेलो. मारे आसता एका मारून. टू व्हिलर तर आसताच चालू. पण लेटर इतले धाडून कितें ते एक्शन घेयना? स्पीड ब्रेकर घालीत ना. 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 तुका दिल्लेलं आहा आमच्या लोकांना भावून सांगल्या प्रमाणे सगळे आमी सगळे सगळे सोयीस्कर केल्लेले आहा, पूण तेचेर अजून एक्शनूच जायना न्हू. थंय आनी गाडी भायर सामकी वयता. ते शेतान वयता. सर्कलाक थंय ते सर्कल ते ते जायना. दाखयता तो तुमकां, दाखयता. हे काय हे पळय, हे हांगासर हे हांगासर एक व्हडलें सर्कल आसा. हे पळय, हांगासर ते जो हायवेन जो येता तो सामको असो स्ट्रेट ते सायडीन वयता आनी मागीर जे आतां ताका टर्न घेवपाक जायना, ते सायडीन ताका टर्न घेवपाक जायना. आतां सांजे वेळार आनी सकाळी 11-12च्या सुमार लोकांक खूब जाता. हे फॅट शॉप हांगासर आसा, स्वस्त धान्याची दुकान हांगा आसा. ती लोकां कडेन जाणटी म्हणजे आपले तांदूळ बिंदूळ गंव कितें आसा ते व्हरपाक येता. तांकां रोड क्रॉस करपाक जायना, कारण काय ताका हांगा तांदूळ एक सर्कलय ना, स्पीड ब्रेकरूय ना. हे आमी आतां रिजर्वेशन आतां तुमकां सांगलें, रिजर्वेशन तांकां दिल्लें आसा आमी वरान 14/1/2020. अजून पर्यंत तेचें कांयच जावंक ना. पंचायतीचें रिजोल्युशन आसा सगळें आमच्या कडेन. हे पंचायती रिजोल्युशन आसा. पंचायत रिजोल्युशन परत आमी सगळें धाडलेलें आसा. अजून पर्यंत कांय ना. हांव म्हणटा, गोवोरमेंटाक सांगूंक सोदता, तुमचे ते इंजिनियर जे तेन्ना रोडाचें काम करपाक येता तेवा तांकां कळना की बाबा हांगासर एक्सिडंट स्पोट हो आसा आनी एक्सिडंट हांगा जातलो, हे तांकां कळना काय म्हणटा. आनी अजून गोवोरमेंट आमी बरें आहा, ते ना ते ना, तुमी दिया म्हणटा, दिले तरी सुद्दां अजून काय. आतां म्हाका सांग, कितें कोण हांगासर मेलो केले जाल्यार मागीर ताका 2 तुमी लाख. एक्सिडंट बेनिफीट एक 2 लाख तांकां दिता. ते 2 लाख जर मोडून हांगासर ते कितें हें घातल्यार स्पीड ब्रेकर जाल्यार एक्सिडंट जावचो ना न्हय? 99% तरी एक्सिडंट एवॉयड जातलो, अशी तरी म्हाजी मत आसा. हांगा आसा ते सुपर तांणी काय सुपर मार्केटान काय सांगलें की आपले हातूंत ते गाडी भितर आनी खरीच गेल्ली गाडी भितर. चड हा, चड चड एक्सिडंट. हय, आनी माझ्या हांगा शॉप आहा, कितले व्हडले हांगा. हो, शंकर गडेकर. हांव शंकर. ताका त्रास जाता, भाजप लोकांक जायना. हांवें हे केलें, उखल्ले आनी घातले खूब जाण. आनी आमी इतले दीस आतां आरडटा जाल्यार एक दीस जायना. इतले पंचायत इतले फावटी सांगले आमी. एक्सिडंट झोन, सारकें झोन जाल्लो. हो सामको एक्सिडंट झोन आनी उलोवपाचें कांयच ना. हे सायडसून येता, हे सायडून येता, मदेकार येता, क्रॉस करतना गाडी मारता आनी एक्सिडंट जाता. दोन कितले स्पीड फावटी ब्रेकर जाय हे वलतरान. हय, ह्या वलतार आनी त्या फुडल्या सुपर मार्केटा कडेन दोन कंपल्सरी जायत. आनी हे तर खबर आसूंक जाय इंजिनियराक, इतलो बाबा झोन हो आहा पळय, हो क्रॉस करपाचो, हांगा एक्सिडंट जाले ताका खबर आसूंकच जो. कितें आतां हें? कितले फावटी आमी मागणी केली? त्याच्या शॉपाक कोणी हे काना काना आनी आमचो आतां कितले फावटी मागणी करता आमी, थोडे फावटी करूंक ना. सगळ्याक दिले पळय, सगळ्यांक आमचे हे कडेन. 2 20 दिले आमी सुद्दां, अजून काय? आमकां आतां तो जा, आमी कितली फावटी मागणी करता, हे आमकां जावत ना. नाजाल्यार हांगा कितले एक्सिडंट जातले. आतां सिजन आनी सुरू वर्स जावपाचो सुद्दां आमी दिल्ले आहा. वयले. कितले जाता जाता सांजचे ब्लॉक जाता रोड. सामको ब्लॉक जाता. सांजचो फुल फुल ब्लॉक जाता. सांजेच्या टायमार तर इतलो क्रावड आसता. फ्रायडे, सॅटर्डे, संडे म्हणजे इतलो क्रावड आसता. कस्टमर येता वयतना क्रॉस करूंक मेळना. आमकां घरा वयतले हे सायड आमचें घर क्रॉस करूंक आमकां आनी मेळना. सायडीक स्कूल आसा, तांकां भुरग्यांकय प्रॉब्लम जाता मागीर स्कुलांचे. प्रॉब्लम जाता. म्हणून म्हणून आमी सांगता, मातशें प्लीज मातशें करपाचें, घेवपाचें मनात सरकारा आनी आमकां विनंती मातशें करता करून तेंच्यांनी दिवपाचें. बेगीच्या बेगीन हें करचें म्हणून. जाता इतलें बेगीन.